गायन करूया T10 भोव भाग्यवंत मारयेची. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आज आमी दोवाजीक परब करता. आंकवार मारयेचें स्वर्गार व्हरणे हाची परब. आनी त्याच बरोबर भारत आमच्या देशाक स्वतंत्रताय मेळ्ळोली तो दोबाजो आमी मनयता. व्हडे खुशालकायेन आमी एमिसाचें बलिदान भेटयता ह्या दोन कारणांक लागून. सायबिणीचे मजतीन आजून पासून आमी जोईत वरांचे आसा. जे आमच्या भारतान जायत्यो गैर वस्तू चलता ताचे बाबतीन सायबीण मायचे मजतीन आमकांय जोईत मेळूंक, आमच्या देशाची खोरेली सुटका जावंक, वायटापणांतली आनी हेर दुसऱ्या अडचणींतली आडखडेंतली आनी त्याच बरोबर हें कोरोना वायरस आतां आयिल्लें आसा तातूंतली आमकां मेकळीं कर म्हूण, आमकां सुटका दी म्हूण खतखतीपणी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. आनी मिसाची भेट दोनूय देवाक मानता दुसली जावंक आमी पातकी म्हूण उडकून घेवन आमच्या पातकांचें भोगसणें मागुया. आनी दुखी काळजान म्हणोया, हांव पातकी सोड पदविता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदन बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बळो अपराध. ह्या सद्भागी सुदान साकवार मरी सगल्या देवदूतांक भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपयता देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. Krishna
kakut kor Somya kakut kor Somya kakut kor दोनया देवाक आमी दिन वाचुया वाखाणुया येद्या व्हडल्या दिसा पासत आमी ताची तुस्त करुया मोहिमा म्हणून देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परां देवा स्वर्गीच्या न्याया सर्वोद्वेदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाखाणटा महिमा देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्व Krista बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाची शेळी तू संसाराचे भागाताय आमची काकूत बापाच्या हुस्यात बसलाय आमचे बाकडे ऐकून घे महिमा देवा उसर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिनी Jesu Krista eklos tu povit eklos tu isor eklos tu pormeshur Moiva usurgi ani shanti tacha istan sosari प्रार्थुया सोर पदवीदार आनी सासणाचे देवा निष्कळूंक आंकवार मारीक तुज्या पुताचे मायेक कुडी आत्म्या सयत स्वर्गीच्या वैभवाक तुवें उबारून व्हेली आनी हे परी आख्खे पवित्र सभेचो बोरवासो तिचे सवें तुवें सोपून नायक पावयलोय आमचें काळीज आनी मन सदां स्वर्गीच्या सुखाचेर दवरून खालतिकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जिवंक आनी शेकी आमचे मायेच्या वैभवांत वांटो जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो दे पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप स्वर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी कुणा दिश्टी पडली सुर्या न्हेसलोली एक बायल तिच्या पांया तळा सुंदरीम आनी तिचे तकलेर 12 नोखेत्रांचो मुकुट ती बालांतर जावची आसली आनी तिच्या प्रसूत विणेक लागून ती बोबो हुयेली मारताली आनीक एक खुणा स्वर्गार दिश्टी पडली एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनीक 10 शिंगांचो हार ताचे दोर एके तोकलेर एक मुकुट आसलो
ताणें आपले शेपडेन मळबावेल्यान नोकेत्राचो एक तिसरो वांटो कोसलून संवसारांत उडयलो आनीक तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक पोरसूं जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो जालो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाचे बेटखातेन सगल्या पोरजांचेर राज चलयतलो तो. तिच्या भुरग्यांक नीत देवा सरशी आनीक ताचे सोदरे सरशी उबारून व्हेलो आनीक बायल ओरोण्यांत पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केलो. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें थारोण, पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोळ जालो. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, ओफीरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. म्हणुया, ओफीरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. राजकुंवरनी तुका नोमान करूंक येतात. ओफीरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. जबाब, ओफीरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आयक दुवे चोत्राय दर, म्हज्या उतराक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आता. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सपूर नायक बुडलोलो राजा, तुजो पोती तो, ताची सेवा भक्ती कर. जबाब, ओफीरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आनंदाच्या संतोसाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरात. राजाच्या मंदिरांत कुंवरनी प्रवेश करतात. जबाब, ओफीरच्या भांगरान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोली पयली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, खरेंच मोरनाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जीवंतूय जालें. आनी जशी आदावान सवें सगलीं मरतात, तशींच क्रिस्ता सगलीं पुनर्जीवन जातलीं. पूण सगलीं क्रमा प्रमाणे आपआपल्या जाग्यार. पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सगलीं. उपरांत सगल्या परदानाचो, अधिकाऱ्यांचो आनीक पदव्यांचो भस्म करून तो आपलें राज देवा बापाचे आधीन करतलो आनीक तेन्ना सोकटांची संपाडणी. कित्याक आपल्या सगल्या दुस्मानाक पांयां तोळा मोस्ती पर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावचो दुस्मानान मोडलोलो निमाणो दुस्मान म्हळ्यार मरण. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. सर्वेस्पराक Zuizu, Sorvesporak Zuizu, Sorvesporak Zuizu, Sorvesporak Zuizu. आंकवार मारयेक बापान स्वर्गार वेली उबान वेली कुडी आत्म्यान देवदूताच्या होरान.
Solves por Azuizu. Solves por Azuizu. Solves por Azuizu. Sorves porak soy. Sorves po तुमची सोफी आसू. तुमची सोबी आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदयाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारान दौडवडून गेली आनी झकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नमन केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नमन आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलोल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडा ताड्यान तिणेन म्हणलें, वस्तोऱ्या भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजे खुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवचें म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नमनाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आनी तुवें सत मानलें देखून तूं सुभागी. तूं देवान तुका सांगलां तें घडटलें. आनी मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारुका सोबें म्हजो जीव मुरगडटा. आपले ल्हानवीक साकोन्नीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बरिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान घर धोत्तेल्यांक दुस्पाटायता. पदवेदारांक तो सोदरां वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक ऊंच उबारता. भुकेलेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तकांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थेक नितेखाडी केल्ली बासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथाशीन रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावां भयणांनो, हे परबेच्या समयार ह्या नियाळाक हांव ह्या आमच्या दिसपट्या जिवितांतलीच खुणां घेता. अशें केन्नाय आमी TV पळयत आसतना थंयसर जायत्या भासांचे एड येता. तातूंतलो एक एडवर्टिजमेंट जायते फावटी म्हज्या मनार पडटा तो असो. बायलांनूय भोंवताना केन्नाय दिसता तो. फेर एंड लवली ही क्रीम लायली म्हणटकूच ती रोखडीच दाखयता निकाळ येता म्हणटा. म्हणजे रिजल्ट तेचो मातशें काडेलो पळय आसा म्हजे भाशेन ती गोरीन दिसता. ही चेडवां आनी रोखडीच गोरीन दिसता तें लायलें म्हणटकूच. हांव चिंतना अशें चिंतालो हांव लायत जाल्यार गोरो जातलो काय. पातकुरान लायल्यार आमी दोगूय गोरे जातले. फेर एंड लवली हें सोत आसा तितून. हो फटींग पोंटें हो बेश्टें तें बाजार चलोवंक जाय देखून तें करता. तातूंत आस्वासन आसा.
खरेलेपण आसा आमी हाचेर नियाळ करची गरज दोरी तर फेर एंड लावली लावन आमी तर गोरी जाल्ली संवसारूच दुसरे भाशेन जातलो आसलो म्हणटा फटयता बुलयता फुलयता आनी ही कामां जायते फावटी देंवसार मनशा सगळें करीत आसा पयले वाचपांत आमी आयकलां पयल्या वाचपांत आमकां दिश्टी पडटा कशे तरेन देव आपणाक आपल्याक सदांच मानून घेतल्यांक आपणाची ओळख आसलेल्यांक तो राखता आनी सांबाळटा हें देवाचें मंदीर तेन्ना हें भरलें आनी थंयसर दिश्टी पडली आकपेट ही कोराराची आनी स्वर्गार मोठो आवाज जाता हाचे वरवीं थंयसर देव सिद्ध करता की आपूण धोनी आपूण तो रचणार आपूण सगळें चलयता तरी देंवसार खेळटा थंयसर आनी अशें आमच्यान म्हणूं येता देंवसारान करूंक जाय पळय तितलें मनशाक देवा सोशिल्लो आपणा सोरशीन हाडूंक ताणें तजवीज केली जायत्या भासांनी तो मनशाक नाडटा औरंगाबादानूच आमी पळयता कशे तरेन देंवसार मनशाक आपणाचे वाटेन ओडूंक सोदता पूण देव परतून परतून आपणाच्या प्रवाद्यांक धाडून आपणाच्या मनीसकूळ आपणा सोरशीन हाडूंक हे प्रयत्न करता आपली ओळख दाखयता आपूण बापूय तुमचो हें उतर ह्या लोकांक अदीक करून इस्रायलाच्या लोकांतल्यान तें सगल्यांक पावयता आपूण बापूय तुमचो हे तरेन देव भासां भासांनी मनशाक आपणा सोरशीन हाडटा आनी शेकी देव मनशाक आपणा सोरशीन हाडूचे पासत व्हडल्यांतलें व्हडलें विस्मीत करता तें आंकवार मारेक विंचून काडटा आपणाच्या पुताची आवय जावंक आनी निश्कळपणान आंकवार मारी देवाच्या पुताची आवय जाता तर हे तरेन देव सैतानाचेर जैत व्हरता मनीसकूळ परतून आपणा सोरशीन हाडूंक ही सुटका दिवंक मनशाक सुटका दिवंक देव येवजिता आनी हें करून हें देवाचें बिस्मीत म्हणटा देव आमचे भाशेन जें फटींगपण करिना देवाचें देव सोत जावन आसा देवा सगळें सोत आसा म्हणटा फटींगपण फटोवप तशें ना फेर एन भासायता तें देव आमकां करता तो देवान म्हणलेलें आपुणूच परतून मनशा कुडाक आपणा सोरशीन हाडटलो आंकवार मरे उदोरी तो परतून हाडटा प्रितीच्या इश्टानो जेन्ना आमी ही परब समोरमता आंकवार मारेचेर आमी नदर मारची गरज देवान आपल्या पुताक आमचे खातीर दिलो आंकवार मारे वरवीं तीच पयली आपणाच्या पुताची शीस जाता ती सोत मानून घेता आपणाचो पूत कोण पळयतो आनी ह्या खातीर पयलें विस्मीत कोता जेजू आपणाचे आवयचें सांगणें वा मागणें आयकून पुता तांकां सोरोना आनी जेजू तें विस्मीत करता म्हणटकूच आंकवार मारिया जेजूचो एके भाशेन पाटलाव करता आनी तीच वाट आंकवार मारिया आमकां दाखयता ह्या खातीर जेन्ना आज आमी परब करता तर आंकवार मारी कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार केली
हें पयलें फळ जावन आसा जेजूच्या मरणा जिवंतपणांनी स्वर्गार व्हरण्याचें. जेजू परतून स्वर्गार केलो जाल्यार पयलें प्रथम फळ ह्या जेजूच्या आकोश्टा मरणाचें जिवंतपणाचें जावन आसा. तिची आवय जी कुडी आत्म्या सयत तो तिका स्वर्गार व्हरता. म्हणटकूच तें कितें? आमकां आस्वासन आनी आमकां बरवासो. त्या एडवर्टिजमेंटाचेर फोटो येता पळय तशें न्हय फेर एंड लावली लायलें म्हणल्यार तूं फेर जायना, तशें न्हय. आमी खऱ्यांनीच आंकवार मारये भाशेन आमी एक दीस देवा बापाशीन आसतल्या. जरी तर आमी आंकवार मारये भाशेन जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार आमी ताचें आयकता जाल्यार आनी सायबीण माय अशें म्हणटा तो सांगता तितलें तुमी करात. म्हणटकूच जेजू सांगता तितलें करूंक ताचीच आवय सायबीण माय आमकां उलो करता. ह्याच खातीर देवा बापान तिका स्वर्गीच्या राजान कुडी आत्म्या सयत व्हेली. जैत तिका मेळ्ळें. तिच्या जैतान आयज आमी वांटो घेता. आमकांय तातूंत वांटो आसा. एक दीस आमकांय हें जैत मेळटलें. कित्याक जेजू अशें म्हणटा जसो हांव गेलां तसो हांव परत येतलो म्हजें आसा तांकां व्हरूंक. म्हणटकूच आमकां परतून आमकां व्हरूंक येतलो जेजू परतून. तो गेला पळय तसो आमकांय परतून तश्योच कुडी मेळटल्यो. जिवंत जालेल्यो कुडी आमची कूड जरी तर आमी मत्तोस ती मातयेक लायता तरी आसतना जेजू येता पळय तेन्ना त्या सुटकेच्या दिसा आमकां परतून आमच्यो कुडी मेळटल्यो. सायबीण माय जावन आसा बरवाशाची खुणां. आमकां तो एडवर्टिजमेंट कसो तो एडवर्टिजमेंट फोटो येता पळय तसलो न्हय पयलो सांगला पळय तो निकाळ येता फेर एंड लावली ना. सायबीण माय कुडयात मातसो स्वर्गात तर गेली जाल्यार आमकांय तेंच भाग फाव जातलें. आमी खऱ्यांनीच जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार सायबीण माय आमकां परतून अशें म्हणटा तो सांगता तितलें करात. आमच्या जिवितान तो सांगता जेजू सांगता तितलें करुया. सायबीण माय भाशेन आमी एक दीस स्वर्गीच्या राजान तिच्या बरोबर तिच्या सांगाता देवा बापाच्या गोपांत आसतल्या. तेच भाशेन अदीक करून आतां ह्या दिसांनी ही भिरांकूळ पिडा आयिल्ली आसा ताचे जैत व्हरून सायबीण मायन आमचे पासत विनंती कर म्हूण खातीकायेन आमी मागुया. आमच्या भावार्थाची स्वता आमी परगुटया म्हणून सत मानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गान प्रिथमीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरबेन समावलो आंकवार मरयताय सोलमलो 5 पिताकला ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सांत सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात सोडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्यांनी मेल्यांची मुंचबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो येतकार पातकांची भोगसणी कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी ह्या वेळार आमी देवा मुखार उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी पाद्री माद्रीनी कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वेल्ले राणयेचे हो भावा अर्थ जो आमकां मेळ्ळा तो भावा अर्थ आमी परगटूंक किरीत भाशेन धर्मीक फुडाऱ्यांनी
हें सोत मानून घेवंक की सायबीण माय स्वर्गार चडली, कोडी आत्म्या सयत देवान तिका व्हेली. हें सोत मानून ताणेंच पयलीं मानून घेवंक आनीक आपले पोरजेक हें सोत शिकोवंक आनीक सगल्या याज्ञिकांनी आपल्या जिवितांत मारयेचें जिवीत जिवंक तांकां किरीत भाशेन देवाची मजत मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासून आमी मागुया, आयज जेन्ना आमी स्वतंत्रतायेचो दीस संभ्रमतांव, आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी खेरीत भाशेन आपले पोरजेचें चिंतूंक आनी सगल्याचो हक राखून दवरूंक आनी सगल्यांक स्वतंत्रतायेन जिवंक आदार दिवंक, आपल्याचें चिंतिनासतना पूण पोरजेचें बरें चिंतूंक तांकां कृपा आनी बळ देवाचें मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आयज जेन्ना आमी मारयेची परब संभ्रमतांव तेन्ना आमी सगल्यांनी मारयेच्या जिविताचे गूण आमच्या जिवितांत आपणावंक, मारये भाशेन देवाच्या उतराक खालती रावतलीं, मारये भाशेन देवाचेर भावार्थ धरतलीं आनी मारये भाशेन आमी सेवा चाकरी करतलीं मनशां जावंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां त्रासांत पडलेलीं आसात. देवाचो पेकोणेचो हात तांकां देवान लावून खेरीत भाशेन तांकां हे पिडेंतली मेकळी करूंक आनीक जांकां जायत्या जाणांक त्रास जाल्ले आसात हे पिडेक लागून तांकां देवाची गोठाय आनी बुजवण मेळूंक आमी मागुया. तशेंच ह्या दुयेंसाक देवान वखद दाखोवंक आमी सगल्या सायंटिस्टांक पवित्र आत्म्याची कृपा आनी मजत मागुया. जबाब, दयाळ तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. बोवाळ बापा, ही थोडी आमी मागणी तुजे मुखार दवरल्या, ती तुजे खोशे प्रमाणे आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार गायन गावया मातयेचें भांगर करूंक अंक C24. भांगार करू शोकाय तुवें सर्वेस्परा दिन वाचता म्हणून तुका भेटयला, प्रतीन दिला आमच्या वारून केला, तो आमकां जिविताचो उंडो सातलो. सर्वेस्परा ताका सर तुका भेटयला, रागवालें दिला आमच्या वारून केला, तो आमकां आत्मीक पियण सातलो. म्हज्या बांबड्यान तुमच्यान म्हज्या हातांतलें बलिदान सर्वेस्पर देवाक मानता तसलें जा म्हूण म्हाका आपल्या मानाकन ममेक आमच्यान पवित्र प्रितीच्या बापा, तुवें बागेवंत आंकवार मारेक स्वर्गार उबारून वेली देखून सगले रोसने बाराबर ओ वाखाणणेचो योंद आमी तुका भोगतेन समर्पिता. तिचे विनंतीन कान दिवन ह्या योजना वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो आमचेर देंवय
आनी तुका ओतरेकूंक आमचीं काळजां मोगान पेटोय आनी हे उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगलो संवसार पुनर्जणपणाचे मोहिमेक तयार कर. ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पयतारांनी सासणाचे देवा सोर कडेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. व्हड दीस हो संतोसाचो तुजे मायेच्या स्वर्गार व्हरणेचो. तो देव सैमान एकलोच तुजो पूत तुजो तुज्या सांगाता रोसणार सोर जिविताचो. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उतरा व्हडत्या ओजापान मनशा सैमान पूत जावन आयलो बागेवंत आंकवार मारयेचो. देखून देव मातेक तुवें कुसूंक सोडली नाय फोंडांत. बगर आयच्या दिसा तिका उंचल्या स्वर्गार उबारून व्हेली. मोहिमेन एक दीस सोपून जाती ते तुजे पवित्र सुबेचो तिका केली ओरोम आनी परम रूपकार तुजे वाटसूर पुरजेचो. केली तिका तीर बरवांचो केली बुजवणेचो थारो. देखून वरून नजो तसल्या आनंदान मारयेचें तुसगीत आमी आमचें करून सुर्गेच्या स्वर देवदूतां भक्तां सांगाती आनी सगळे तुजे रोशने बाराबर तुजे मोगाचें आनी पदवेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Daranzo sorbes por tu sorgari sonsar pola tu shavoi popan usorki tu kasoi soy sorbes por hachinavin etatan kasoi usorki tu kasoi soy. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळे पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खुशेन कस मरून सोसूंक वेच्या ती. ताणेन उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणीक करोराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso good por kotukia Ami wondo katao Ani ekasi le pietao Titles bauti tu voi bhavane sor Ami tuje morom por kotao
बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कुडांत रखत शोधल्या आमकां समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया करून मागता. हांकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सोर पदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मरून धरून हे मागणे आमी करता आसतना जे आस्वासन आमकां मेळटा आंकवार मारेच्या स्वर्गा व्हरण्या वरवीं की आमी एक दीस देवाची भुरगीं कशीं तशीं स्वर्गार वेतल्या. ही वाट आमी सायबिणीचे मजतीन ताकूंक आनी चलूंक आनी एक दीस स्वर्गीच्या राज्यांत आमी पावूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकाय, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो क्रायस्ट आयज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडराचे येसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशें नोतरेकता. तूं आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय. कित्याक राजभुरगी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजो आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. ह्या सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांतीची खुणां दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटुले आमकां शांती दी. ओतो जेजू स्वर्गीची वाट आमकां शिकोवंक आयलो. तोच म्हणटा हांव वाट स्वतान जिवीत कोणूच बापा सुरशीन येना बगोर म्हज्या वरवीं. तो ताणें ही शिकयली वाट आमी धरूंक आमकां ताचें जिवीत आमचें जावंक आमी खेरीतपणीन ह्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां आदार मागुया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया.
मोहिमेऊन देवा आमच्या मोकाळ बापा, आंकवार मारेच्या कुसव्यान जिवन आपले आवयची कूड जेजून संस्कारली आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पुर्ती केली. तोच जेजू आपल्या कुडी रोगतान आमकां पोसून आमचेय भितर जी येता म्हूण आमी स्वत मानता. जावं तो आमां ह्या आपल्या मासा रोगताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेंत पुनर्जीवनपणाचें बी आनी खात्री हें तेणें आमकां फावो कर. तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे मायेचे विणवणीन आनी तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत तुमकां धाडटा. देवाचे बुडकार. शेवटाक गायन करूया नोमान नोमान मारिये अंक T37. तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत आंकवार मरेच्या स्वर्गार ओडण्याची परब तुमकां आवडटा आनी समजता तुमी सगळीं देवान सांबाळलेलीं राखलेलीं आसतल्यात म्हूण.